अनबिटेबल डान्स अकॅडमी फाटली 17 वर्सां जाली नाच सर्त घडोवन हाडटा. अनबिटेबल डान्स अकॅडमीचो मुकाबला 2018 ह्या सर्तीचे फायनल्स 28 मार्चाक बायणाच्या रवींद्र भवनात जातले. आरडीएक्सको खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. अनबिटेबल डान्स अकॅडमीच्या वतीन फाटलीं 17 वर्सां जालीं आमी डान्स प्रोग्राम घडोवन हाडटा. हेजे फाटलो आमचो उद्देश हो आसा की जी यंग टॅलंट गोंयान आसा ह्या टॅलंटाक प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय. प्रत्येक वर्सा आमी पळयता की नवीं नवीं भुरगीं फुडें येतात, पूण ही भुरगीं खंय तरी फाटीं उरपाक जायना, हांकां आनीक फुडें फुडाकार मेळचो, हांकां एक बरी जागा मेळची, हेका लागून अनबिटेबल डान्स अकॅडमी खूब कश्ट घेता. आनी पयली एकमेव अशी अकॅडमी आसा जी वेगळे वेगळे जे आमचे आमी म्हणटात की आयज स्किपर्स आसात, जे डान्सर्स आसात, जे कोरियोग्राफर्स आसात आनी जे बॉलिवुडांतल्यान आसा, जे रियलिटी शोन आयज फेम जाल्ले आसा, अशे कितलेशे जाणांक पयली डान्स अकॅडमीन हांगासर गोंयान हाडलेले आसा. कारण लोकांक दिसूंक जाय की तेंचे कडेन इन्स्पिरेशन मेळपाक जाय आनी तेंचें इन्स्पिरेशन मेळोन आयच्या भुरग्यांचें टॅलंट आनीक वाडपाक जाय, हो आमचो खूब व्हडलो उद्देश आसा. आनी आमी पळयल्लें आसा की जायतीं भुरगीं आयज आमच्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन शिकून आमच्या डान्स अकॅडमींतल्यान भायर सरून तेंच्यांनी आयज रियलिटी शोज कडेन सुद्दां पावल्ली आहा ती. तर अशे तरेचो आमचो उद्देश आमी म्हणटा की हो आनीक सफल जावचो आनी हेका लागून सगळ्या गोंयकारां कडेन उलो मारता की प्रत्येकान आपल्या भुरग्यांक अशा अकॅडमीन फुडें हाडचें. Grand finale judge will be Siddhesh Pai from Dance India Dance. He was also a skipper from DID Supermom and he is actor of Aina Ka Bayana Marathi movie. Unbeatable Dance Academy presents Mukabla 2018 All Goa Solo Dance Championship. There were many participants for the auditions. The auditions were held at Janta Vachanalaya Vasco and we have selected only 15 for the grand finale. Grand finale will be held on 28 March 2018 at Ravindra Bhavan, Baina, Vasco.